मोगळा बाप्पा, तुंस जावन आसाय आरंभ आनी अंत, तुंस जावन आसाय मैमेक आनी आराधनाक योग्य जाल्लो. हांव आसा जो आसा तोच हांव म्हणलोलो जिवंत देव. मोगळा बाप्पा, हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. हो सगळो दीसभर संवसारांत पावस येता, कितें जाता जाल्यार हांगासर तुज्या पांयांत आला सुरक्षीत तरान बसोवंक आनी तुजें उतर आयकोवंक, तुका अर्गां दिवंक, तुका वळखोवंक, तुका जाणा जावंक आमकां हो अवकाश दिलाय. त्या खातीर तुजी दया आमचे वयर दाखयल्याय, तुजी कृपा आमकां लाभयल्याय. मोगळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. आमी कितेंय जाल्यां या जाता जाल्यार सगळे तुजे दये वरवीं आनी तुजे कृपे वरवीं जावन आसा. देखून मोगळा बाप्पा, हे जिवीत ह्या संवसारांत तुवें दिलाय मात्र न्हय, तुंच आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मरिपात आमकां तुवें वाट दाखयल्याय. जेजून सांगलां, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. मोगळा बाप्पा, आमच्या ह्या जिविताक तुवें वाट दाखयल्याय. तीच वाट जावन आसा तुजो पूत जेजू क्रिस्त. देखून आज परत्यान हांगासर तूं आमकां आपूण हाडलाय. सताचें उतर आयकाशें केलाय. काळोखांत तूं आमकां उजवाडाक हाडताय. मरणांत तूं आमकां जिविताक उतरायल्लो जिवंत देव तूं जावन आसाय. आमकां खरी सदांकाळ उरता आनी बळटा तसली दैवीक जाणवाय दिल्लो जिवंत देव तूं जावन आसाय. आमकां कितें असाध्य आसा तें साध्य करचो जिवंत देव तूं जावन आसाय. आमच्यान कितें जायना तें सक्कड संपूर्णतेक व्हरचो जिवंत देव तूं जावन आसाय. आमकांच आमी तुका ह्या वेळार समर्पिता. तुका समर्पण दिवंक हांगासर आसलेल्या आम समेस्तांक तूं कृपा दी. आमची मोना तुज्या उतरां सरशी, तुज्या मोगा सरशी तूं व्हड. आमची काळजांनी तुजो खरो मोग घाल आनी आमचें जिवीत सदांच तुका म्हणटा तसलें जिवीत जावन दी. त्या खातीर आमकां तूं कृपा दी. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकत आसतना, तुजें उतर आमी वाचतना, तुजें उतर आमी परगट करतना आम समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत तूं आमकां दी. आमचें तें असलें उणेपण, आमचें तें असली पुरासाण, आमचें तें असली कुडीची अस्कताय सगळी तूं काडून उडय. आमकां दुआत्म्याच्या सक्तेन तूं बर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात, थंय हांव आसां तांचे मदेगात म्हणटा जेजू. आमी हांगासर जेजूच्या नांवान सांगाता जमल्या. जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्याच जेजूक आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यान तुमी संतोष जोडला गी, संतोष लाभला गी, संतोष आसा गी तुमचे थंय. नेंगी ह्या विशयांत आमी आयकोनूच आसा देवाचें उतार. संतोष केदाला मेळटा म्हणून आज आमी आयकलें. संतोष कसो मेळचो? सगळीं सांगाता मेळ्ळ्यार संतोष मेळना. खंयसर जेजू आसा थंयसर संतोष आसा, खंयसर जेजू ना थंयसर संतोष ना. आमच्या सांगाता जेजू आसल्यार आमकां संतोष आसा. आमच्या सांगाता जेजू ना जाल्यार आमकां संतोष ना. देखून जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळटाना, जेजू आमच्या सांगात आसतना आमकां खरेंच संतोष आसा. संवसारांत दूख, कश्ट, वारे वादळ, विघ्नां सगळें आसल्यार जेजू आमच्या सांगात आसल्यार आमकां संतोष खंडीत आसा. देखूनच पळया, देवाचें उतार आज आमकां सांगता. देवान उलयल्ले हर एक उतार पवित्र नेंगी. पवित्र गे अशुद्ध, पवित्र उतार. ह्या पवित्र पुस्तकाक नेंगी खाली बूक म्हणून सांगनात, बघार पवित्र पुस्तक म्हणून सांगतात. आता काणयेचे बूक आसा, जायते बूक आसात नेंगी, ते पुरा पवित्र न्हय. ते पुरा मनशाची जाणवायेन बरयलेले, ह्या मनशाची समजोणी, ह्या मनशाचो अणभव हे पुरा आटापून आसा. पूण पवित्र पुस्तक म्हळ्यार तो सतान बरला मात्र न्हय, तो संपूर्णतेन आत्म्यान प्रेरीत जाल्लो बूक जावन आसा. ते उतार आमी आयकत आसतना आमकांय देव पवित्र करता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता देवाचो सल्लो पवित्र जावन आसा, तो आमी उगडासा काडी जाय. देवाचे उतार आमी उगडासा काडी जाय. आज आमी आयकलां सकाळी नेंगी उठताना, बसताना, जेवताना, न्हिदताना
कितें करा मोबायल पळया म्हणून सांगता की देवाचे उतार उगडासा काढा, देवाचे उतार परत्यान परत्यान उडास करा, तेदला आमचें जिवीत बरें जातलें. देखून पळया थोडी घडीतां ह्या संवसारांत अशी घडल्यात की थोड्या देशांनी पुरा घडलेली घडीत अशी आसात. तुमी आयकलां जाल्यार साबार वर्सां पयलें त्या हिरोशिमा आनी नागासाकी म्हणल्या त्या देशांत ते परमाणु बॉम्ब घालून थंयसर मारेखार रितीन लोक थोडो लोक परमाणु बॉम्ब म्हळ्यार नेंगी तो घाल्यार सगळो देशच तो गांवच कितें म्हणटा ताका एक लिमीट आसा, तेतूल पर्यंत सत्यानाश जावन येता, सर्वनाश. मागीर ते लोकांक जेवंक जायना, जल्माल्ली भुरगीं अंगविकलां जातात आनी नाना रितीचे कश्ट. एकल्या दोगांक न्ही, हजार लोकांक म्हण येत, जायते लोक त्या रितीन नाश जाल्ले घडीत तुमी आयकलां जावं पुरो. ह्या विशयान हांवें एक व्हिडिओ पळयलो, म्हणजे त्या गांवांत आतां तो गांव कसो आसा, हिरोशिमा आनी नागासाकी म्हणलो गांव आतां कसो आसा म्हणून. आतां त्या लोकांनी कश्टांनी म्हणल्या बरी चडून आतां एक 79 की 80 वर्सां जालीं हे घडीत घडोवन बॉम्ब घालून थंयसर विबाड जावन देसवाड जावन सादारण 80 वर्सां चडून जालीं. पूण आतां तो गांव स्लोली म्हण येत आनी सोंसणीकायन म्हण थंयचो लोक पुरा आतां इल्ले अभिवृद्धी करनासा, इल्ले बरेपण त्या गांवांत जावन आसा, त्या देशांत जावन आसा. हांवें एक आयकलें, म्हणजे थंयसर आसले ल्हान भुरग्यांक बरें शिकयतात, आमी लढाई करूं नजो, आमी झगडें करूं नजो, आमी मोगान आसा जाय, आमी एकवटान आसा जाय, आमी लढाई पुरा करचें न्हय. अशें पुरो ती भुरगीं पुरो ल्हान ल्हान भुरगीं इस्कॉलाची भुरगीं ती संतोशान म्हणल्यार बरी आसा. म्हणजे एकामेकाक टिचर कितें सांगता तें बरें आयकतात आनी टिचर कितें शिकयता त्या रितीन करतात. हांवें त्या व्हिडिओन पळयलें. म्हणजे त्या गांवांत आतां म्हणजे एका रितीन शांती या एकवट येवन आसा म्हणून. देखूनच पळया देशांनी पुरो आमी पळयता परमाणु बॉम्ब तयार जावन आसात. भायल्यान सांगतात शांती समाधान म्हणून, पूण भितरल्यान पळया दुस्मानकाय द्वेश उपजोवन आसा. खंयच्या देशांत बॉम्ब पडात, खंयच्या देशांत विबाड जायत, खंयसर पडात म्हण आमकां कळीत ना. देखूनच पळया देवाचें उतर आज आमकां सांगता आमी शांतीक येजय जाल्यार, समाधानाक येजय जाल्यार हो सल्लो, हो पवित्र सल्लो, हे देवाचें उतर आमकां संतोश दिता. हो संवसार समाधान विबाड करता. केदां कितें जाता म्हणल्यार आमकां सांगूंक जायना. आज दीस बरो आसा न्ही, देवाचें उतर कितें सांगता, फाल्यांच्या दिसाक राखून रावं नाका, फाल्यांच्या दिसा म्हाका संतोश मेळटलो, परवांच्या दिसा म्हाका संतोश मेळटलो म्हणून राखून रावं नाका. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, किर्तन 118 ओळ 20 आनी 4, साम 118 वर्स 24. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. कोणे घडला दीस? आमी घडला गी, विज्ञानीनी घडला गी. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो देवसारांनी घडोवना. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. हांगासर आमकां दीस मेळ्ळा, आज आमी जिवंत आसा, आमी संतोषान हांगासर जेजूच्या नांवान जमल्या. देखून संतोषान आमी आसा जाय. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो आनी कोणी घडलेलो न्ही, खंयच्याय मनशांनी घडलेलो दीस न्ही. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. हांगासर पळया आमकां खरेंच आज आमी आयकलें मरी एलिझाबेथीक भेटतना थंयसर तांचे मदें संतोष येता. कित्याक येता गे म्हळ्यार दोगी स्त्रियां थंय कोण आसा? पवित्र आत्मा आसा. दोगी स्त्रियां थंय देवूच आसा. देखून कुरपेण भरलेल्यो स्त्रियो म्हण येत. आज आमी आयकलें मरी कुरपेण भरल्या, कित्याक जेजू तिचे थंय आसा, तिच्या गर्भांत आसा. देखून पळया आमी जेजू खंयसर आसा थंयसर सांगाता मेळटना, जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळटना मात्र हो संतोश आमकां फावो जाता. नाजाल्यार मेळना, नाजाल्यार बिलकुल मेळना. देखून पळया पडच्या आमी वचपान आमी आयकलां नेंगी त्या देशांनी समाधान ना, ह्या देशांती ना, खंयसरी ना, पूण जेजू थंय आसा गे ना. जेजू थंय खंडीत आसा. जेजू थंय आमकां फावो जाला. देखून ह्या संतोशाक आमी एक साक्ष हरयेकली. कोण जेजूक वळखल्यान तांकां संतोश आसा. देखून सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोशान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. हांगासर पळया संतोश आमी पावता, संगीता मुखांद्र संतोश आमी पावता, देवाचें उतार आयकून संतोश आमी पावता, नाना रितीनी सोम्याच्या नांवान आमी संतोश पावता. आमी निजायकी बागी
सोम्यातय आमी संतोष पावा जाय. देखून पळया देवान घडलोलो दीस हो, सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो, आनी कोणें घडलोलो दीस न्ही. नेंगी सूर्य अस्तमता आनी बुडता, उदेता आनी अस्तमता, दीस पाशार जातात. देखून देवान घडलोलो दीस हो, मनशांनी घडलोलो दीस न्ही. देखून आमी संतोष पावा जाय. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता केदालो संतोष येता आमचे थंय. बेश्ट येना. संतोष पाववा म्हळ्यार कोणा ते संतोष येना. संतोष कशें येता पळया. आमी खंतीन आसा म्हणून चिंतया, बेजारेन आसा म्हणून चिंतया, ते जाला कोणा विशयान उलयतना कोण हजर जाता आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 वोळ 14 आनी 15. लूक चॅप्टर 24 वर्स 14 to 15. घडलेल्या सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. घडलेल्या सर सांगते विशयांत कितें एक घडलां घडीत, व्हडलें घडीत घडलां. त्या घडलेल्या संगते विशयांत ते उलयत आसात म्हळ्यार तांकां ते विसरोंक जायना. तसलें घडीत. कसलें घडीत तें? जेजू विशयांतलें घडीत. जेजूक कशें शास्त्रांनी धरलो, पराधीन केलो, ताका आमच्या विंगड केलो. तो आज आमच्या सांगाता ना. आमी कशें विसरोवचें, ताच्या सांगात आमी आसले हांव. ह्या विशयांत ते उलोवन आसतना कितें जाता मुखार? अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलूंक लागलो. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वता आसतना. चर्चा म्हळ्यार सवाल न्ही, वाद विवाद न्ही. चर्चा म्हळ्यार तांची चर्चा थाळ पडता. जेजू विशयान उलयतना नेंगी एकामेकाक उलयतात, समजून घेतात. या आपणाक जाल्लो अणभव आनी एकल्या सांगतना एकामेका उलयतना पळया जेजू थंयसर हजर जालो. कितें म्हणटा? जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलूंक लागलो. पळया जेजू विशयांत ते उलोवन आसात. ते जाल्यार जेजू तांचे मदें हजर जालो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. तांचे बराबर, तांचे सांगाता जेजू विशयांत ते उलयतना नेंगी हांगासर आमी कोणा विशयांत उलयता? हांगासर कोण हजर जाता? कोण जिवंत आसा पळया तो हजर जाता. कोण मेला पळया तो हजर जावंक शकना. देखून जिवंत आसलेलो हजर जाता. कोण ना जाला पळया, संवसारांत नापत्य जाला, तो हजर जायना. देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता कोण आसा ताचे विशयांत आमी उलयतना तो थंयसर हजर जालो आनी तांकां तो धैर्य दिवंक लागलो, या तांचे लागीं उलोवंक लागलो. देखून पळया ते उलोवणे या ते संभाशण जेजू विशयांत ते उलयतना जेजू तांचे मदें हजर जाता. जेजू पळया कुर्सारस उरोंक ना म्हणल्याक या तो समाधेंतच उरोंक ना, या तो आनीकी बाळोक जावनूच ना म्हणल्याक हांगासर आमकां दाखलो. तो हजर जाता. जेजू हजर जाता. देखून पळया आमी जेजू विशयांत उलयतना जेजू हजर जाता. देखून देवाचे तर हांगासर आमकां सांगता पळया आमी आज आसा फाल्यां आमी नाव. कितें आमकां दोळ्यांक दिसता ते आज आसा ते फाल्यां ना. पळया उपदेशकाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 11. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 1 वर्स 11. आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उगडास आतां ना. आदल्या काळार कोण जियेल्यात पळया तांचो उगडास आज ना. आदल्या काळार ते आसले. आदल्या काळार तांणी सदन केल्लें. आदल्या काळार तांणी एक वर्तें नांव जोडलें. ते मनीस आज नांत. फुडल्या काळार जियेतल्यांचो उगडास तांच्या उपरांत येतेल्या मदें आसचो ना. फुडल्या काळार जियेतल्यांचो उडास मुखल्या काळार आसचो ना. पळया आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उडास आताना आनी मुखल्या काळार जियेल्ल्यांचो उडास तांच्या मुखल्या काळार आसचो ना. देखून पळया आज आमचो उडास आसा नेंगी आमचो उडास आसा. थोड्यांची नांवां उडासांत उरल्यांत म्हणजे बरें केल्ल्यांची, पूण जायत्यांची नांवां उडासांत नात. तांणी वर्ती कामां केल्यांत, बरेंपण केलां जावं पुरो, पूण तांची नांवां उडासांत नात. ते आज नात. तांच्या विशयान उलयल्यार ते येवंकी शकनात. देखूनच सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उडास आतां ना. आतां जियेल्ल्यांचो उडास मुखल्या काळार आसचो ना. मुखल्या काळार जियेल्ल्यांचो उडास तांच्या मुखल्या काळार आसचो ना. मनीस नश्वर म्हणल्याक पळया हांगासर कित्याक म्हळ्यार
मनशा विशयांत कितले आमी उडीक उलयल्या रे ते मनीस आज आसा ते फाल्यां नात ते कितलेय बरें जावं पुरो कितलेय एक जानवेण भरलेले जावं पुरो आज आसा ते फाल्यां नात आमी ह्या कुडींत आज आसा थोड्या वर्सां उपरांत आमी संवसारांत आसचो ना पूण आमी जेजू सांगात आसांव जाल्यार आमी त्या जेजू सांगात सदांकाळ आसतले हांव देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता आदल्या काळार जियेल्यांस उडास हाताना मुखल्या काळार जियेल्यांस उडास तांच्या मुखल्या पिळगेक आसचो ना कळीत आसचो ना फोटो काडल्यार मात्र नेंगी थोड्यांचो जावं पुरो फोटो काडून दवरता उडास हाक म्हणून नेंगी जावं पुरो उडास उरतलो थोड्या वर्सांक उडास उरतलो पूण ससनाक उगडास उरचो ना उडास केल्यार तो आजार आसचो ना देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया कोण आसा ताचे विशयान आमी उलयतना तो हजार जाता मात्र न्ही तो आमच्या सांगाता सदांच रावोंकी शकता आमी जिवंत आसतना रावंक शकता आमी ह्या कुडी तावणू आमी ही कूड सोडून गेल्या उपरांत तो आमच्या सांगाता रावोंक शकता पळया तो कोण जावन आसा वेला काळाच्या पयलें जावन आशिल्लो जुआंवसो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 1 तावणू 3 पर्यंत जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 2 and 3 वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सोवे आसलो वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो तो आसलो देखून पळया वेल खाळ आसच्या पयले तो आसलो ताका कोणी रसलो न्ही कोणी तो आसा म्हणून सांगले न्ही देखून पळया तो आसलो शब्द देवा सोवे आसलो शब्द देवा सोवे आसलो तो आसलो म्हळ्यार तो एक कंगी लिपोण आसलो न्ही तो देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द देव जावन आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफत रचन जाल्यो सर्व वस्तू आज आमी पळोवच्या सर्व वस्तू त्या जेजू मारिफत त्या शब्दा मारिफत रचन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना देखून कितेंय आमी पळयता जाल्यार ती सर्व वस्तू त्या शब्दांत आयल्यात ताचे विणे आयलेले कितेंच ना ताचे भायर कितेंच आयलेले ना कितें आमी पळयता ते सगळें त्या शब्दांत आयला त्या जेजू मारिफत आयला देखून पळया जेजू हांगासर एम्माउसाच्या वाटेर तेंच तांकां धैर्य दिता मात्र न्ही हांव आसा म्हणून तांकां दाखोवन दिता कित्याक तो आसलेलो जावन आसा ताका कोणी ना करूंक जायना आमी ना म्हळ्यार तो सदांकाळ आसतलोच आमी मात्र नेंगी एकल्यान सांगलें न्ही स्टीफन हॉकिंगान देव ना म्हणून सांगलें उपरांत तसो ना जालो पूण देव सदांकाळ आसा जेजूय तसोच सदांकाळ तो आसा आमी ना म्हळ्यार तो आसतलोच आमी मात्र एक दीस ना जातले हांव तितलेंच देखून पळया देवाच्या तर हांगासर आमकां सांगता सर्व वस्तू ताचे मारिफत रचण जालें आज आमी वस्तू पळयता पूण वस्तू रचलेल्या त्या जेजूक आमी पळोवंक जाय वस्तू पळयल्यार पावना वस्तू बऱ्योच देवान सर्व वस्तू बऱ्योच रचल्यात देवान कितें वायट रचलां गी कितें एक नाश जायचे म्हणून देवान कितें एक योजन केलां गी करूंक ना सगळें देवान कितें रचलां पळया तें सर बरेंच देवाक बरें दिसलां रचतना हर एक वस्तू हर एक जिवी प्रकृतीन कितें आसा तें सगळें ताका बरें दिसलां देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता त्या शब्दांत आयलां सगळें त्या जेजूत आयलां त्या जेजूक आमी धरल्यार सगळें आमचें अधीन जालें म्हणयत आमी त्या जेजूक आमी धरिनासतना आनी कितेंय मोळा देख म्हण चिंतल्यार तें एक दीस व्यर्थ जावन वतलें देखून पळया जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळा जाय तेदाल आमकां तो आजार आसा आमच्या सांगाता मातेवाचो वांजेल अवस्वर 18 आनी वोळू 20 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगात कोणाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यार जेजूच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता मेळटना पळय खंयसर हांगासर मात्र न्ही जेजूच्या नांवान आमी खंयसर सांगाता जमता जाल्यार जेजू थंयसर आसा जेजू विशयान आमी उलयतना एम्माउसाच्या वाटेर जेजू तांचे सांगात आजार जालो खंयसर आमी जेजू विशयान उलयल्यार दोग या एक जण आसल्यार पावता 1000 जण जाय म्हणून ना पूण पळया खरो भावार्थ कोणाती आसा खरो मोग कोणाती आसा ती सगळी सांगाता मेळटना थंयसर जेजू हजार जाता देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताचो सल्लो आमी गुडास करतना
ताणें कितें सांगलां तें उगडास करा म्हणून. नेंगी जेजून सांगलां म्हाका उगडास करा म्हणून सांगलां, म्हजो सल्लो उगडास करा म्हणून सांगलां, हांवें कुर्सार भेटयल्लें बलिदान उगडास करा. त्या खातीर ते उगडास करतना पळया ताचे हजारपण आमचे थंय जाता, आमकां ते अणभव करूंक फावो जाता. नाजाल्यार आमी चिंताव देव आसा वय पूण केंगी तो पयस आसा म्हण चिंताव, पूण ताचो उगडास आमी करता जाल्यार तो आमचे सांगाता हजार आसा म्हणून आमकां बगता. कोणी आमचे सांगाता असल्यारी ना जाल्यारी जेजू आमचे सांगाता हजार आसा म्हूण आमकां बगतलें. देखून पळया जेजून कितें सांगलां. निमाणें तें एक जेवण आसलें न्ही, निमाणें ब्रेस्तारा म्हणजे कुर्सार मरच्या पयलें ताणें कितें सांगलें, खाळस घेवन हे म्हजे उगडासा करा, हो उंडो हे म्हजे उगडासा करा. उगडासा करतना ताचो उगडास आमी करतना तो हजार जावंक शकता. कित्याक ताका कोणें ना करूंक जायना, ताका कोणें पुरूंक जायना, ताका कोणें काबार करूंक जायना. बगार तो सदां खाळ आसा देखून ताचो उगडास आमी करता जाल्यार आमचे थंय ताचें हजारपण जाता. पळया जेजून कितें सांगलां उंडो घेवन लुकासो वांजेल अवस्वर 22 आनी वोळू 19. लूक चॅप्टर 22:19. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. ही म्हजी कूड म्हणून ताणें निंगी उंडास कुडको ताणें वांटून मोडून दिलो. हे म्हजे उगडासा करा. देखून ताचो उगडास करूंक पळया ताचो उगडास आमी करता जाल्यार तस्सो आमचे सांगात आसा म्हूण आमकां बगता. ताणें उगडासा खरा म्हणून सांगलां. मनशांनी कोणी सांगल्यार ते मनीस आसचे नांद, पूण जेजू सदां काळ पळया कितलीं वर्सां जाल्यार नेंगी ताचो उडास अमर उडास म्हणयेत. ताचो उडास कोणें विसरोवच्या बरी ना. आमी विसरल्यार ताचो उडास कोण करतात पळया तांकां तो आसा म्हणून बगता. देखूनच देवाच्या उतर हांगासर आमकां सांगता नेंगी आमकां कितें जाल्यार दिसा जाय, नेंगी दिसा ना जाल्यार आमी पाती येना. म्हळ्यार आतां देव आसा म्हणून नेंगी आतां कितें हांगासर देव आसा म्हळ्यार आमकां दिसता की दिसना. देखून त्या खातीर नेंगी उंडो जेजून दिलो, हे म्हजे उडासाक करा म्हणून. आतां ल्हान भुरगीं आसा नेंगी तांकां दिसना समजना. देखून हो जेजू म्हणून एक पिंतूर आसा, या कोणी एक अणभवार्थी आसा तांकां जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण कळीत जायना. देखून ते एक पिंतूर आसा. त्या खातीर मात्र ते धरण आमी रावोंक न्हय, त्या उंड्याक आमी धन रावोंक न्हय, त्या वस्तूंक आमी धन रावोंक न्हय. बगार तो आसा म्हणून उगडास करूंक, तो आसा म्हणून आमी जाणा जाल्या मागीर आमकां खंयच्या वस्तूची गरज ना. पूण ताणें उगडासा खरा म्हणून सांगतना पळया ताचें उतर आमी पाळता जाल्यार खंडीत तो आमचे सांगात आसतलो, सदां काळ आसतलो. हो संवसार आमी सांडटा पर्यंत आसतलो, ह्या कुडींत आमी आसता पर्यंत आमचे सांगात आसतलो. देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता आमी खेदल उडास करी जे देवाचो, खेदल उडास करी जे. सगळे आमी होगडयल्या उपरांत उडास करी जाय की. सगळे नास जावन गेले, कश्ट आयले, पिडा आयली, ह्या आमकां कितेंच वाटना. तर उडास केल्यार देव आदार खंडीत दिता. पूण जाल्यार पळया देवाचे उतार कितें सांगता, खेदल आमी देवाचो उडास करी जाय. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळू 1. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 12:1. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उगडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदीं आनी म्हाका तांतू कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदीं. केदल उडास करी जाय कश्टांच्या दिसांनी. पळया तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उडास कर. तरणाटपणाच्या दिसांनी म्हणजे तुका नेंगी बळयकी आसतना रसनाराचो उडास कर. तेदल आमी उडास करी जाय. हे आमकां कळीतच जायना, निमाण्या घडये कळीत जाता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उडास कर. कित्याक म्हळ्यार तुका रसलेलो एकलो आसा म्हणून उडास कर. तूं खंय रसला म्हणून नेंगी ताका आमी सोदता जाल्यार तसो उडास आमी करता जाल्यार कश्टांच्या दिसांनी तो आमकां आदार दिता की ना. दिता म्हणजे उतार प्रेर जावं पुरो, कश्ट आयिल्ल्या वेळार जावं पुरो तो आदार दिता. हे कश्ट येवंकच तो दिना जायते पोटी. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी रसनाराचो उडास कर. ताचो उडास केल्यार नेंगी आनी कोणाय की आमी उलो मारची गरज पडना, आनी कोणाय सरशी आमी वेची गरज पडना. कित्याक तो रसनार म्हळ्यार नेंगी तो विश्वासी जावन आसा. आपयलेलो नेंगी आमकां आपयलेलो बेविश्वासी विश्वासी.
विश्वासी जावन आसा देखून तो विश्वासी रावला पळया आमच्या जिणेंत आमकां तो विश्वासी रावला तसो उडास केल्लेल्यांक तो सदांच विश्वासी आसा तसो उडास कोण करिनात पळया तांकां जावं पुरो भोगोंक पुरो जाल्यार तो जायते पडी सत्राय दिता पूण आमकां तो विश्वासी रावला देखून तरणाटपणा दिसांनी तुका कुडींत बोळ आसा म्हूण बगतना नेंगी आमकां देव नाका म्हूण बगता सगळें आसतना आमकां देव जाय गी पयशे आसा तो सगळें आसा देव आमकां जाय गी गरज आसा गी देवाची नेंगी आमकां तशें थोड्यांक बगता संवसारांत देखून पळयात सगळें बरें आसतना रचणार असो उडास खर म्हणून पळय हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार बोल उणें जाल्यार नेंगी आमकां बसोंक जायना देवाचें उतर आयकोंक जायना मागणें करूंक जायना कितेंच करूंक जायना ताचे उपरांत आमी कांय जोडूंकय जायना देखून पयलें सकट बरें आसतना हांगासर जायते जाण आमी आसा म्हणून आमकां ताणें भलायकी दिल्या आमकां जावं पुरो इल्लीशी प्रायज जाल्यार आमकां भलायकी आसा ताणें आमकां एक तरणाट्या बरी ताणें आमकां हरेकला दवरलां देखून आमी रचणार असो उडास करी जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता त्या जाल्यार कश्टांच्या दिसांनी तो आमकां निवारतलो कश्टांचे दीस नेंगी कश्ट कशे येतात म्हणून संवसारांत कळी जायना आज आमी आयकलां नेंगी संवसारांत खंत बेजाराय आसतलीच केवळ आमकां भावार्थ्यांक मात्र न्ही हर एका मनशाक खंत बेजारी आसतलीच देखून रितीर केल्ल्या दक्षाना खंत बेजाराय पयस वेता म्हणलो अर्थ न्ही बगार ते सोसूंक या तातूंत रावोंक आमकां एक देव भोळ दिता गठाय दिता तो आमकां एक नवी सकत दिता देवाचें तो सांगता नेंगी ताचेर विश्वास दवरतल्या घर उडा बरी पाकाटे फुटतले आनी ती उपतली ती तकची नात ती दमची नात म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक मात्र ताका लागीं सरलेल्यांक असलें भोळ मेळटलें देखून आमी भियोवचें न्हय बगार ताचेर आमी विश्वास दवरी जाय देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता तसो उडास भोव एक पवित्र उडास म्हणयेत ताचे उतारी भोव पवित्र म्हणयेत तसो सल्लोय भोव पवित्र देखून तातूंत आमी भरोसो दवरल्यार पळया आमी नेंगी आमकां एक बरेंपण आसा की ना हर एकल्याक आसा आमी तें ना म्हळ्यार सत म्हणलेल्यांक आसा सत म्हणण्यातल्यांक कांय ना सत म्हणलेल्यांक सगळें आसा देखूनच पळया इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 आनी वळ 15 1 Chronicles chapter 16 verse 15 आपल्या करारासो 1000 पिळग्या पासत दिल्ल्या उतरासो सदांकाल तो उगडास दवरता सदांकाळ तो उगडास दवरता आपल्या करारासो आपल्या उतरासो खरार असो तो उगडास दवरता आपल्या उतर असो तो सदांकाल उडास दवरता काल एक दीस गी काली आयकतना मात्र उडास म्हाका उडास जालो म्हाका उडास नातरलो आत्ता उडास जालो अशें गे देव माते करपून बसता गे पळय सदांकाळ ताका उडास आसा आपल्या खरार असो आपल्या उतर असो तो उतार सुकाना मनीस उतार सुकता संवसारांत पूण देव उतार सुकाना आपणें कितें उलयलां पळया तें तो पूर्ण करूंक सदांच तयार आसता त्या देखूनच सकाळी नेंगी ब्रदर विजयन सांगलें अंतले सतमाना म्हणून नेंगी पवित्र पुस्तक उखलून दाखयलें कित्याक म्हळ्यार तें उतार जावन आसा पवित्र त्या उतराचेर कोण भावार दवरता तो खरार सदांकाळ ताकता आनी तो सदांकाळ कोणेंच नाश करूंक जायना त्या उतराक देव विश्वासी रावता देखूनच पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता आपलो खरार सदांकाळ तो मनान दवरता ताका मनांत आसा विसर पडना नेंगी देवाक कितली एक उगडासाची सकत आसा नेंगी म्हणजे कंप्युटरावर न्ही चड कितें म्हणटात संवसारांत कितले पुरो आसा पळया तें कंप्युटरान रेकॉर्ड करून सेव करून पुरो दवरतात न्ही मोबायलान पुरा ताच्या की जायते म्हणयेत संपूर्ण देवा तें हर एक उतार उगडासांत आसा आमी उलयले उतार संवसारांत हर एका मनशांनी उलयले उतारी देवाक कळीत आसा आनी आपूण कितें उलयलां तें सगळें ताका कळीत आसा आनी त्या उतराक देव विश्वासी रावण आसा देवान आमच्या जिणेंत कितें जाय पळया तें हर एक उतार देव उलयला गे ना आमी जल्मात आनी मरणा पर्यंत आमी कशें जिये जाय तें आमकां कितें जाय पळया त्या विशयान सगळें देव उलयलां त्या देखूनच आमी ताचें उतर आयकत आसतना आमकां कळीत जाता सत आमकां कळीत जाता ताचें उतर आमी सत म्हणल्यार आमकां एक भरवसो आसा म्हणून देखूनच पळया तसो सल्लो परिशुद्ध आनी तो पवित्र आनी सदांकाळ तो उगडासान दवरता आमी देवाच्या उगडासांत आसा न्ही आमच्या कुडींत स्वास आसा गे ना स्वास आसा गे तुमच्या कुडींत जीव आसा गे न्ही आमच्या कुडींत जीव आसा स्वास आसा कित्याक आमी सगळीं ताच्या दोळ्या मुखार आसा ताका आमचो उडास आसा
देखूनच पळया देवान ते प्रलया तो हावरू नोयेच्या काळार दडलेल्या वेळार बुडतुगोळू दडलेल्या वेळार पळया सगळो संसार देवान नाश केलो, सगळो संसार नाश केलो. पूण सगळो संसार नाश केल्यार देवाक नोयेचो उडास आसलो. म्हाका मानवण जियेल्लो नोये, म्हज्या वाटेन चल्लो नोये, म्हाका तो विश्वासी आसा, तो थंयसर आसा, त्या तारवार आसा, ताजे कुटुंब आसा, ताजे सांगाता मनजाती आसा, सगळ्याचो देवाक उडास आसलो. देखून पळया देव उडास कसो करता. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 8 आनी वळू 1. जेनेसीस चॅप्टर 8 वर्स 1. तेन्ना देवाक नोयेचो आनी ताचे सोवे तारुवांत आसल्या सर मनशातींचो आनी सर जानवरांचो उगडास आयलो. पळया सर नोयेचो आनी ताच्या सांगात आसल्या तारवार आसल्यांचो आनी मनजातींचो देवाक कितें आयलो? उगडास आयलो. पळया देवाक उगडास आसा. देव नेंगी रागान ते नाश केल्यार ताका उगडास आयलो. म्हजो पुतू या म्हाका मांडवालो नोये, तो म्हाका अत्रेगाण आसा, थंयसर आसा, कश्टार आसा, ताका हांवें बचाव करीजे म्हणून देवाक उडास आयलो. देवान उडास केलो. पळयात आपल्या उतराक देव विश्वासी रावलो. मात्र न्ही देवान एक सल्लो केलो आनी मुखार आवरा वरवीं हांव संवसाराची देसवाड करचो ना, आवरा वरवीं सगळो संवसार हांव नाश करचो ना म्हणून देवान पळया नोये मरिपात मनशा कुला लागीं ताणें एक सल्लो केलो. ते पावसांनी वत पडटाना आकाशार ते दोणू पडटा, निंगी खामणा बिल्लो म्हणटा आमी, कल्लार कल्लार ते सोबीत आसा ते पडतात. तसो अर्थ कितें आमी आयकोया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 9 वळू 14 तावन 16 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 14 to 16. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमा करतना कुपांचेर तो दोणू दिश्टी पडटले. हांव पृथ्वे वयर कुपां जमा करतना कुपांचेर ते दोणू दिश्टी पडटले. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडटलो आनी सर प्राणयांचो नाश करता तसले उदकाचे आवरू ह्या फुडें येवचे ना. म्हणजे ते दोणू दिश्टी पडतना उडास करतलो आनी तसले आवरू आनी मुखार पृथ्वेचेर येवचे ना. कुपांचेर दोणू पडटना हांव ते पळयतलो आनी हांवें पृथ्वेच्या सर प्राण्या लागीं केल्ल्या सासणीक सल्ल्याचो उगडास दवरतलो. पळया सासणीक सल्ल्याचो उडास हांव दवरतलो. देवान उडास दवरला. पळया त्या नोयेच्या काळा उपरांत केदिंगस आवरा वरी सगळो संवसार देवान नाश करूंक ना. थोडे कडेन आवरा येयला जावं पुरो, थोडे कडेन पावसा वरी बुडला जावं पुरो संवसारांत जायते पावटी. पूण सगळो संवसार देवान ह्या रितीन नाश करूं ना. कित्याक देवान सल्लो केलो आनी सगळो संवसार हांव उदका वरवीं नाश करचो ना, बुडतुगोला वरवीं नाश करचो ना म्हणल्यार असो गुर्त जावन आसा. ते दोनू आकाशाचेर हांव दवरतलो. आनी ते तुमी पळयता आसतना आमकां उडास येवंक जाय, आमकां उडास येवंक जाय. म्हणजे देव सगळ्या संवसाराचो नाश करिना, उदका वरवीं नाश करिना म्हणून. देखून पळया देवाच्या तरांगासर आमकां सांगता तो उगडासाक हाडटा दोणू पळयता आसतना. नेंगी प्रकृतीन कितें पुरो आसा पळया. देवान एक ताच्या उगडासाक आनी मनशाक एक बाचावी म्हणल्या बरी थोडे दवरलां. देखून देवाच्या तरांगासर आमकां सांगता देव उगडासाक हाडटा. आमकां जावं पुरो उडास ना, आमकां जावं पुरो कळीत ना. ल्हान आसतना जावं पुरो ते कामणा बिल्लू सोबीत आसा म्हणून आमी चित्रां सोडयला जावं पुरो, ह्या हेरांक आमी दाखयला जावं पुरो, पोले वयर पोले सोबीत आसा, कामणा बिल्लू पडला म्हणून, दोनू पडला म्हणून दाखयला जावं पुरो. पूण आमकां तें सत कळीत नासलें, म्हाकाय कळीत नासलें. पूण देवाचें उतार आयकतना, देवाचें उतार आमी नेंगी समजून घेवन घेतना आमकां तें कळीत जाता गी ना? कळीत जाता. म्हणजे पावसा वरवीं आवरा वरवीं देव सगळो संवसार नाश करिना म्हणून देवान नोये लागीं सासणेक सल्लो केलो. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता देवाक उगडास येता आनी आपलो लोक देवाक बोब मारतना नेंगी देव उगडासाक हाडटा. म्हणजे म्हजी परजा गुलामपणांत कश्ट जाता म्हणटाना देव नेंगी आपल्या परजेस उडास करता. आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 2 वळू 20 आनी 3 तावन 20 आनी 5 पर्यंत.
Exodus chapter 2 verse 23 to 25. लांब काळ संपल्या उपरांत इजिप्ताचो राय मेलो, पूण इस्रायल लोक आनीकय गुलामपणांत वळवळतालो. तांणी आदारा खातीर बोब मारली आनी ती बोब देवा सरशी पावली. देवान ती आयकली आनी आपणे अब्रामा कडेन, इसाका कडेन आनी जाकोबा कडेन केल्लो सल्लो आपला उगडासाक हाडलो. पळया, तांणी बोब मारतना तांणी बेश्टे बोब मारूं ना नेंगी. तांकां इतले कश्ट, इतले वळवळे आयले त्या परजेक, इस्रायल परजेक. तांकां वळवळे आयले, तांकां देवान विसरलें आनी तांकां नेंगी सांगलें, म्हजो लोक, म्हजी परजा, म्हजी भुरगीं म्हणून देवान सांगलें. आनी तांणी नेंगी त्या गुलामपणांत कश्टात आसतना, त्या इजिप्त घर तांकां कश्टीत आसतना तांकां ते बरादीक खाम तांच्या कुडीक नेंगी विशेवना, मोती की नाना रिती निंदा अपमान करनासात, कश्टून आसात. त्या जाल्यार तो लोक सरस्पराक बोब मारता. कोणाक बोब मारता? कश्ट येतना देवाक तो बोब मारता. विघ्न सोसूंक जायनातल्या वेळार देवाक बोब मारता. त्या जाल्यार पळया, देव आपल्या सोल्ल्यासो अब्राहमा कडेन, इजाका कडेन, जाकोबा कडेन केल्ल्या त्या ससनीक सोल्ल्यासो उगडास करता. उगडास करता देव. देखून पळया, देवाक आमी उगडास करतना, देवाक आमी उलो मारतना नेंगी ताचें उतर आमी मतींत हाडटाना, आमच्या कश्टा वेळार या खंयच्याय वेळार देवाक आमी उलो मारतना देव उडास करता. कित्याक म्हळ्यार पळया, देवा कळीत आसा म्हजी परजा म्हणून देवा कळीत आसा. जावं पूण आमकां जायत्यांक नेंगी ल्हानपणांत जल्मातना कोणाक की जेजूची देवाची वळख जाल्या गी, जल्माल्या तक्षान जावंक साध्य आसा गी? साध्य आसना. म्हणजे आमकां एक समजून आयल्या मागीर नेंगी आमी देवाक वळखता. मागीर आमकां कळटा, ओ देव आसा म्हणून, या जेजू आसा म्हणून, या पवित्र आत्मा आसा म्हणून, या देवदूत आसात म्हणून, या देवाचें रक्षण म्हाका आसा म्हणून मागीर आमकां कळीत जाता. पयलीं आमकां कळीत जायना. जल्मातना असं कोणाक कांय कळीत जायना. जल्मातना नेंगी आमी काली एक विणगे येता, आमकां कांयच समजून येना, कांयच जाणवा येना, कांयच घेवन आमी येना. पूण आमकां केदाला समजून येता, तेदाला आमी पळया हें जाणा जाता. देखून त्या लोकांक कळीत ना. जावं पुरो तो कुडींत लोक वाडला या तांकां आसा, पूण कश्टा वेळार देवाक बोब मारता. देवाक उलो मारतना नेंगी देव कशें पळया, पयलींच देवान येवजण तयार करून दवरलां. मैजेक नेंगी ल्हान भुरगो आसतनाच ताका बचाव करन, ताचे मरिपात मागीर आपल्या लोकांक बचाव करूंक देवान पयलेंच येवजण तयार करून दवरलां. देखूनच पळया, त्या वेळार उलो मारतना देव तांकां आपलो नेंगी आदार दिवंक तयार जाता. देव रेडी जाता. जावं पुरो आमी मागणी करता नेंगी आमकां कांय जाप येना जाल्यार देव जाप तयार करनासा. आमी देवाक सोडचें न्ही, ह्या जेजूक आमी सोडचें न्ही. बगार हर एक घडी ताका आमी उलो मारता जाल्यार देव खंडीत आदार दिता. देखूनच देवाच्या उतर हांगासर आमकां सांगता, आपल्या लोकांचो देवाक उडास आयिल्लो, अब्राहमा कडेन केल्लो सल्लो, हांव तुजी संतत आशिर्वादीत करतलो, तुज्या संततेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो म्हणून देवान केल्लो सल्लो, ताका उडास आयिल्लो. जावं पुरो मनशाक उडास येना, पूण देवाक उडास आसा, देवाक कळीत आसा. देखूनच आमी देवाक उलो मारतना देव उडासाक हाडटा. देखूनच पळया, देव आमच्या उगडासाक आमी देवाक उलो मारतना देव आमकां तसो आदार दिवंक तयार जाता. देखूनच देवाच्या उतर हांगासर आमकां सांगता, किर्तन 111 आनी वोळ 5, साम 111 वर्स 5. किर्तन 111 आनी वोळ 5. आपणाक भियोन चलतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता, आपलो करार तो सदांच मनान दवरता. देखून पळय, आज संवसारांत नेंगी थोड्यांक जेवंक खावंक ना. थोड्या देशांनी पुरा पळयल्यार नेंगी थंयसर भरगाल आसा. थंयसर म्हणजे नाना रितीन लोक कश्ट जाता. देखून पळया, देवाचो खरार कोण उडास करतात, देवाच्या भिरांतीन कोण जियेता, तसल्यांक देव उगडासाक हाडता. तसल्यांक जेवंक खावंक देव दिता. कुडीचे मात्र न्ही, आत्म्याचे नेंगी. हांगासर आमकां काली कुडीचे मात्र मेळटा गी. आत्म्याचे खाण आमकां प्रत्येक तरान मेळोन आसा. कुडीचे खाण आमकां संवसारांत, आमच्या देशांत, आमच्या गांवांत कांयच उणें ना. पूण आत्म्याचें खाण उणेंपण आसा. पूण तें आमकां जेजू दिवन आसा, पवित्र आत्मा दिवन आसा. देखून पळया, देवाच्या उतर हांगासर आमकां सांगता, जेवंक खावून दिवन तो आमकां पोसता. नेंगी बरो गवली शेलयांक पोसता घेना,
बरेंकण बसता, बरेंकण सांबाळता तो, आमकां कळीत ना. आमकां बरें करून तो सांबाळना आसा, आत्म्याची जतन करना आसा, आत्म्याची चिंता आसा ताका, आमच्या जिवाची खंत आसा, आमच्या विशयान तो चिंता. संवसारांत जावं पुरो त्या रितीन कोणी चिंतूंक वचना, जायना तें, पूण जेजू आमच्या विशयान हर एकल्या विशयान चिंता, हर एकल्याची ताका खंत आसा. ल्हानांतलो ल्हान सयत ताका मोळा दीक नेंगी वर्त मात्र न्ही, ल्हानांतलो ल्हान सयत ताका भोव चड मोळा दीक जावन आसा. देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, तो जेवंक खावंक दिवन आमकां पोसता, ददोशी पोसता, आमकां खंयच्याच रितीन उणें करिना. देखून जेजूक वळखल्ल्यांक कितेंच उणें ना. सर्वेस्पर आमचो गवली जाल्यार आमकां कितेंच उणें ना. ताका आमी गवली म्हणून आमी घेता जाल्यार आमकां कितेंच उणें ना. खंयच्याच रितीचे कश्ट नात, खंयच्याच रितीची पिडा ना, खंयच्याच रितीचे वायट आमकां आपडूंक शकना, कोणूच आमकां लागीं येवंक वायट करूंक शकना. देवसार आमकां हात आमकां आपडूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार आमी त्या जेजूची आस्त आमी जावन आसा. देखून तो पोसता, आमकां खाण दिवन आमकां पोसता, आमच्या आत्म्याची जतन घेता तो. देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता, तो जतन घेता. ताणें आमकां सोडयता म्हणून नेंगी ती एक बसवणी आशिल्ली, तो सोडयतलो. जेजू येवन आमकां सोडयतलो, जेजू येवन आमकां बचाव करतलो म्हणली एक बसवणी आशिल्ली. सबार प्रवादी सांगून आशिल्ले, जकरियानी नेंगी स्नान दोतोर जोवच्या बापायन पवित्र आत्म्यान भरोवन हो प्रवाद केलो, तो आमकां सोडयतलो म्हणून. आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वळू 70-72. लूक चॅप्टर 1 वर्स 70-72. जशे काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांत्र ताणें बसयल्ले, सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली. पळया काळा उपरांत काळांनी ताणें बसयल्लें, सोडयता म्हणून आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली, वायट सक्त्यांतली. आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्यासो. उगडास दवर न्हू, पळया ताका उगडास आसा, सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्यासो ताका उगडास आसा. देखून ताणें सोडयता म्हणून सांगलें मात्र न्ही, ताणें आपल्या पुताक धाडन ती सोडवण केली. जकरियान हांगासर आत्म्यान बरोवन, पवित्र आत्म्यान बरोवन सांगलें, सोडयता म्हणून दुस्मनाच्या हातांतली, आमकां द्वेशितल्या सर वायट सक्त्यांतली. देवान आपली पवित्र बसवण उगडासाक हाडटा म्हणून. पळया उगडासाक हाडटा तो, बसवण उगडासाक हाडटा. देखून आमच्या मनांत नेंगी देवाचे उतार आसांगी, आमच्या काळजांत आसांगी, आमच्या उडासांत आसांगी म्हणलें चड गरजेचें. आमी तें सत मानता जाल्यार पळया आमकां तो सोडयता. आमकां मनीस कोणी सोडोवंक शकना नेंगी. कोणी आमकां एक अवकाश दिल्यार आमकां कांय करूंक जायना, पूण ती बसवणी तें उतार आमकां रिगलें जाल्यार नेंगी, आमच्या भितर आयलें जाल्यार, ते उतार आमचें ते मास जालें जाल्यार, ते उतार आमचें ते जिवीत जालें जाल्यार मागीर कोणी उठ म्हणून सांगची गरज ना. आपापीच उठोन आमी अर्गां दिवंक शकता, आपापीच उठोन आमी देवाची स्तुती करूंक शकता आनी देवाक महिमा दिवंक आमी शकता. आमकां ती सकत आसा, ताचे उतार आमी घेता जाल्यार खंडी साध्य आसा. देखूनच पळय हांगासर आमकां सांगता, ते उतार आमचे ती येताना, ती सोडवण आमकां लाभतना आमी खरेंच देवाची स्तुती करूंक शकता. देखूनच हांगासर आमकां ताणें एक वर्त एक अवकाश दिला ताची स्तुती करूंक, ताका आयकूंक. देखूनच तो बसवणी उगडासाक हाडटा, ती सोडवण तो आमकां लाभयता. आनी खंयच्यान आमी सुटोवंक आसा न्ही, आनीकी आमकां बंदपास आसा जाल्यार, आनीकी आमकां बंदड आसा जाल्यार न्ही, आनीकी आमकां सोडवण जाय जाल्यार ती सोडवण तो दिवंक शकता. संपूर्ण सोडवण तो दिवंक शकता. अर्दी सोडवण न्ही, जेजून कुर्सार दिल्ली अर्दी सोडवण गी, संपूर्ण सोडवण 100% सोडवण, तातूंत कांयच उणें पडना. म्हणजे संपूर्ण रितीन ताणें सोडयलां म्हणटना ताका सत मानतल्यांक तो त्याच रितीन सोडयता. देखून त्या उतराचेर आमचें दिश्ट आसा जाय, त्या उतराचेर आमचो भावार्थ आसा जाय, त्या जेजूचेर आमचो भावार्थ आसा जाय, तेदला मात्र तो सोडोवंक शकता आनी कोणूच सोडोवंक शकना. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता, तो पवित्र सोल्लो उगडासाक हाडटा. किर्तन 105 वळू 42. साम 105 वर्स 42. आपल्या सेवका अब्राहमाक आपणे दिल्ले पवित्र उतर ताणें आपल्या उगडासाक हाडले. पळया
आपल्या सेवक अब्रामाक दिल्ले पवित्र उतर ताणें आपल्या उगडासाक हाडलें. तो उगडासाक हाडता अब्रामाक दिल्ले उतर नेंगी जेसून उलयले उतर देवाचें उतर सांगता. एक कडेन एब्रामाक बरयल्या पत्रां सांगता तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळता म्हणून. तसो हात नेंगी आसा संवसारान आज काम करना आसा, तसो पवित्रत्म काम करना आसा. ताचे सक्तिवंत उतार तो धाडून बरें करता आनी कोणाक धाडून न्ही. नेंगी बऱ्यांतले बऱ्या जेजूक ताणें धाडला घेना आनी कोणूच येवंक ना. आनी कोण येता म्हणून आमी राखून रावची गरज ना. तो येतलो, वो येतलो, तो बरें करतलो, वो करतलो आनी कोणूच ना. देखून जेजू आयला, संपूर्ण म्हणलो जेजू आयला. देखून सांगासर पळया आपले उतार धाडून तो बरें करता, तो सल्लो सांबाळता. अब्रामाक लागीं केल्लो सल्लो, इजाका लागीं केल्लो सल्लो, देवाच्या उतरान केल्लो सल्लो तो सांबाळता, तसो सांबाळता. जायत्यांनी नेंगी पळयलें पवित्र पुस्तक नाश करी जाय, ह्या सुवार्थ परगट करतल्यांक नाश करी जाय म्हणून जायत्यांनी पळयलां. आजुनी जायते जण पळोवन आसात नेंगी सुवार्थ नाश करूंक, ह्या जेजूक नाश करूंक कोणाय वरवीं जावना आनी जायना. कित्याक म्हळ्यार तो जिवंत आसा, ताचे उतारी जिवंत आसा, ताचो सल्लोय जिवंत आसा. देखून तो कोणाय वरवीं नाश करूंक जायना. ताच्या बदलाक नाश करूंक कोण येतात पळया तेच बरे जातात आनी तेच बचाव जातात, तेच देवाची कृपा जोडतात. देखून आमी बचाव जायजे जाल्यार पळया हो सल्लो आमी उडासाक हाडटाना, हे उतार आमच्या उडासाक येताना, ते उतार आमी सत मांडटाना आमी त्याच रितीन बचाव जाता. देव उगडासाक हाडटा. देखून आमी कितें करी जाय नेंगी आमी आमच्या संवसारांत आसल्यार जायना, या आमी आमचीच तितल्याक नेंगी आमी आमच्या तितल्या जियेल्यार जायना. बगर आमी कितें करी जाय आमी आयकुया द्वितीनियमचो बूक आवस्वर 6 आनी वळू 20 आनी 3 पर्यंत. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 20 to 23. फुडल्या काळार तुजो पूत तुका अशें विचारूंक पुरो, सर्वेस्परा आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आदेशांचो, कायद्यांचो आनी नियमांचो अर्थ कितें. तेन्ना तुवें तुज्या पुताक ही जाप दिवंक जाय. पूत विचारूंक पुरो, भुरगीं विचारूंक पुरो, तुमी रितेरे कित्याक वेतात, शुक्राराक कित्याक वेतात, सोनवाराक कित्याक वेतात, कित्याक देवाचें आयकतात म्हणून विचारूंक पुरो. तेदला अशें जाप दिवंक जाय. आमी एका काळार इजिप्तांत फाराव्याचे गुलाम जावन आसल्याव. आमी एका काळार म्हणजे जावं पुरो तो लोक फाराव्याचो गुलाम जावन आसलो. आमी नेणारपणान आमच्या पातका वयर जावं पुरो आमी एक गुलाम जावन आशिल्ल्या. आनी सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान आमकां इजिप्तांतली भायर काडली. सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान, आपल्या बळवंत हातान आमकां त्या गुलामपणांतले कशें इस्रायल लोकांक त्या इजिप्त म्हणल्या गुलामपणांतले भायर काडले त्याच रितीन आमकांय ताणें पाताक म्हणल्या ते नास म्हणल्या त्या इजिप्तांतले, म्हणजे सासणाच्या ख्यास्त म्हणल्या त्या गुलामपणांतले. समाधान ना, शांती ना, मोग ना, धैर्य ना, भावार्थ ना, भरवसो ना, देव म्हळ्यार कोण कळीत ना, कांयच बरेंपण ना, कितेंच सत म्हणलें कांय कळीत ना, त्या गुलामपणांतले भायर काडले. म्हणून आमच्या म्हणजे आमी सांगाता आसल्या भुरग्यांक जावं पुरो आमी हेरांक आमी सांगूंक जाय म्हणून सांगता देवाचे उतार मुखार. सर्वेस्परान आमच्या दोळ्या मुखार वर्ती आनी भयंकर खुणा आनी अजापां इजिप्ता विरोध, फाराव्या आनी ताच्या सगळ्या घराण्या विरोध केली. पळया कितें केलें देवान नेंगी वर्ती अजापां केली. वर्ती अजापां केदी वर्ती अजापां नेंगी जावं पुरो आमकां थोडी बरेंपण जालां जावं पुरो, पूण त्या लोकांक देवान असली वर्ती अजापां केली की वर्त्यांतली वर्ती. संवसारांत नेंगी चड कृपा जोडलो लोक म्हळ्यार कोण, चड देवाचो आदार जोडलेलो लोक म्हळ्यार कोण जावन आसा तसो इस्रायल लोक. तांकां चड वर्ती कामात आनी पळयली. सुक्या धरणी मध्ये नेंगी दर्या मध्ये सुकी धरण जावन तांतल्यान तो लोक चलोवन गेलो. मात्र न्ही आकाशांत तांकां मन्ना देवान दिलें, तांणी काम करची गरज पडोंक ना. सर्गीचें खाण तांकां दिलें, म्हणजे देवदूतांनी सेविजी जाल्लें खाण, बऱ्यांतलें बरें खाण देवान तांकां दिलें. कितले पुरा तांकां दिलें. अरण्यान तांकां पोसलें. तांच्या पांयांक घाल्ली वणो, नेंगी वणो घाल्यार ती वणो झरोंक नात, तांचे वस्तूर नेंगी पिंजोंक ना. कितले पुरा तांकां देवान आदार दिलो, कितले पुरो आसरो तांकां दिलो.
पळया तुम्ही हे तुमच्या भुरग्यांक सांगा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देवान आमकां आसरो दिला, देवान आमकां आदार दिला. आज आमी हेंच आमी सांगूंक जाय. आज आमी देवान दिल्लें आसरो, देवाचो आदार आमी जाणा जावंक जाय. आमकां कळ्ळी जाल्यार सत आमी हेरांक नेंगी सांगूंक जाय. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता आमकां ताणें बरें केलां, ह्या रितीन बरें केलां. केवळ कुडी रितीन मात्र न्ही. त्या लोकां जावं पुरो कुडीक जाय जाल्यार सगळें देवान तांकां दिलां, तांकां पोसलां सांबाळलां, सगळें तांकां दिलां. पूण आमकां कुडीचें न्ही बगर आत्म्याचें, ताच्या की वयलें नेंगी उन्नतेचें ताणें आमकां दिलां. कुडीचें खाण केल्लें मरण पावलें, पूण आत्म्याचें खाण कोण खातात पळया ते केन्ना कसं मरणात. आमी मरता गी, आमी मरतेली न्ही नेंगी. आजकाल जावन आसा नेंगी संवसारांत पोंडासो मिस्तेर म्हणून नेंगी. आमकां जेजू क्रिस्ताक वळखल्यार हे खंयचेय गरज ना. कसले मिस्तेर आमकां ना. कित्याक म्हळ्यार आमी पोंडाक वेतेली न्ही, आमी जेजू सांगाता जियेतेली. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून कितें सांगता परत्यान आमी आयकुया. द्वितीनियमस बूक अवस्वर 6 आनी वोळ 7. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 7. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलून आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. पळया तूं सांग म्हणून सांगता. तुका कळीत आसल्यार मात तुवें सांगूंक जाता न्ही. म्हाकाच ह्या आवय बापायकच देवाची वळख ना जाल्यार सांगूंक जायना. देखून ते परत्यान परत्यान सांग म्हणजे उडास कर. सल्लो ते उतर परत्यान परत्यान सांग, एकामेका सांग, एकामेका धैर्य दी म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. तो सल्लो उडास करता जाल्यार आमी जियेता, नाजाल्यार मरणच. जिवंत असल्यार मरणच न्ही. आमचे कडेन जीव आसतलो पूण आमकां संतोष आसचो ना, समाधान आसचें ना, मोग आसचो ना, एकवट आसचो ना. देखून तो सल्लो आमी उडास करता जाल्यार परत्यान परत्यान सांग. करकर जाल्यार ओडना न्ही. करकर जावन टेन्शन जाल्यार ओडना. परत्यान परत्यान सांग म्हणजे नेंगे सैतान उसांबळ जाता न्ही. जेजू फरमायताना नेंगे सैतान उसांबळ जातलो. म्हाका हांवें खंय वेचें, हांव त्या दुकरास थंय वेता म्हणून नेंगे देवसारान सांगलें. देवसाराचो सैन लागल्या त्या मनशान नेंगे ताचे भितर ताणें देवसार उलयलो आमकां थंयसर धाड म्हणून. देखून पळया ताका विशय उरना. देखून परत्यान परत्यान सांग. आज पळया आमी कितेंय आमी सारकें चिंतलें जाल्यार कितेंय परत्यान परत्यान आयकल्यार नेंगी तें आमचें थंय क्रियात्मक जाता, हें आमचें तें जिवीत जाता. आतां खंयचें एक घडीत आमी आयकल्यार, कोणाचें एक उतार आमी आयकून आसल्यार परत्यान परत्यान नेंगी तें उतार आमचें थंय मागीर खरें जाता क्रमेण. तेच आमी देवाचें उतार आमी आयकून आसल्यार नेंगी आमकां देवाचें उतार आमकां क्रमेण त्या जेजू बरी करता. जावं पुरो आमी परफेक्ट नाव पूण आमकां तें जेजू बरी करता. तें उतार आमकां जेजू बरी करूंक शकता. देखून तें उतरांतान आमी पयस सरचें न्ही. देखून तें उतार परत्यान परत्यान सांग म्हणून सांगता. परत्यान परत्यान सांग म्हणून. देखून तें उतार आमचें तें काम करता, तो प्रभाव घालता. देखून पळया देव कोणाकी नाश करूंक चिंतिना. नाश करूंक चिंता गे देव? नाश करूंक चिंतले जाल्यार नेंगी ताणें कितलेंय नाश करीत आसलें पूण ताणें हर एकल्याक नेंगी एक अवकाश म्हणल्यार बरी तो दिता, संदर्भ म्हणल्यार बरी दिता. देव सोंसणीकायेन दीग सोंसणीकायेन राखून आसा. ल्हान सोंसणीकाय न्ही, आमकां इल्ली सोंसणीकाय आसा नेंगी पूण देवाक तशें न्ही. देवाक दीग सोंसणीकाय आसा. हर एका मनशान बचाव जाय जाय म्हणले ताचें एक योजन आसा, ताच्या मनान तें आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देव दीग सोंसणीकायेन राखून आसा. आमकांय देवाचे उतार आयकत जाल्यार सोंसणीकाय जाय गे नाका नेंगी. आमकांय सोंसणीकाय जाय. आमकां देवा तितली नाका पूण इल्ली आसल्यार भोगता नेंगी. एक 4 वरां पर्यंत रितीर काबार जाता पर्यंत नेंगी तितली सोंसणीकाय आमकां जाय. ती सोंसणीकाय आसल्यार मागीर देव आमकां खंडीत बचाव करता. देखून पळया पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारी सोमी आपली बासवणी पाळूंक गळाई करिना. थोड्यांक भोगूंक पुरो हे पुरा जायना, हे पुरा पोटी, हे पुरा घडचें ना म्हणून नेंगी संवसारान जायत्यांक भोगता. देखून पळया थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारी सोमी आपली बासवणी पाळूंक गळाई करिना. सोमी आपली बसवणी आपूण कितें बसवणी केल्या ती बसवणी पाळूंक गळाई करिना, या विलंब करिना, या लेट करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता.
तुमचे मोदे कोणूच नास जाय नये बगर समेस्तानी आपणा थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. समेस्तानी आपणा थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. कोणेच नास जावं नजो. देवाची अपेक्षा ही जावन आसा कोणेच नास जावं नजो. हर एकल्यानी ताचे थंय परता जाय आपणा थंय परता जाय म्हणून देवाची अपेक्षा. देखून पळया देव सोंसणीकायेन राखून आसा. दीग सोंसणीकायेन व्हडली सोंसणीकाय देवा थंय आसा. देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता सोंसणीकायेन तो राखून आसा. नेंगी आमच्या विशयान ताणें सोंसणीकाय दाखयल्यो रे आज हांगासर आमी आसा नेंगी. ताणें आमकां नास करूं ना. तो दीग सोंसणीकायेन राखून रावलो आमच्या विशयांत. देखून हांगासर आमी आसा. या आमी कितेंय करूंक शकल्या जाल्यार ताणें आमच्या ती सोंसणीकाय दाखयल्या. देखून तो सोंसणीकायेन राखून आसा आमच्या विशयांत. मात्र आमच्या मरेपात हेरांकी बचाव करूंक हेरांकी ते बरेपण जेजून जोडून दिल्लें बरेपण नेंगी जेजून जोडून दिल्ली ती कृपा हेरांकी मेला जाय. ही जावन आसा देवाची खुशी. देखून पळया देव राखून आसा. वेचीक पुताक बापय राखून आशिल्ल्या बरी नेंगी देव राखून आसा. दीग सोंसणीकायेन राखून आसा. आमकां हर एकल्याक बरेपण जाय जाय या आमी ताचे सांगाता सदांच आसा जाय म्हणून. देखून पळया देवाक दूख जावचें केदाला नेंगी ताचे तान पयस आसतना पूण ताका लागीं सरतना देवाक संतोश जाता. देखून त्याच संतोशाक हर एकल्यान येजे म्हणून देव राखून आसा. देखून आमी सोंसणीकायेन ताका आमी आयकोंक जाय नेंगी सोंसणीकायेन ताका आयकोंक जाय. कालतेपणान ताका आयकोंक जाय. मोगान ताका आयकोंक जाय. लाडणविकायेन ताचे मुखार आसूंक जाय. ताका मात्र ती बसवणी आमचे थंय पूर्ण जावंक शकता. देखूनच पळया देव विसराना. आमी विसरता पूण आमच्या हर एकल्याचें नांव हे आमचो उडास देवाक आसा. पळया इजाया प्रवदसो बूक अवस्वर 40 आनी 9 वळ 15 आनी 16. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 to 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक आपल्या कुशव्याच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय म्हळ्यार जतन करची ना गाय या दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. पळया देवाचो मोग पळया. ती पर्यंत विसरत जाल्यार नेंगी कुशव्यांत जल्म दिल्ली हांवय विसरत तरी हांव तुका विसरोचो ना. आमी भिवची गरज आसा गी. पळया नेंगी मोगा प्रास व्हरतो मोग म्हळ्यार नेंगी आवयचो मोग आवयचो विसरत जाल्यार हांव तुका विसरोचो ना. देव केदींकच विसराना. देखून आमी भिवचें नाका. पळया त्या खातीर आमी देवाचें तर आयकोचें म्हणजे आमी नेंगी आवय प्रास व्हरतो मोग देवाचो तो आमकां विसराना. देखून मुखार पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. तुज्यो वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. तुज्यो वणटी सगळें तुजें व्यक्तित्व या तुंस संपूर्ण रितीन म्हज्या दोळ्या मुखार आसाय. पळय आमी देवाच्या दोळ्या मुखार आसा नेंगी आमी चिंताव देवाक आमी दिसना. आमी जायते लोकां मदें आसा देव आमकां पळयना म्हण आमी चिंताव जाल्यार आमचे सगळे वणटी म्हणजे आमचे कूड आमचे नेंगी आमचें मोण खाळी सगळें ताचे मुखार आसा. देखून ताचे तान आमी लिपोवंक जायना. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता आमचे वणटी ताच्या मुखार आसात. आमी सगळीं ताच्या मुखार आमी आसा. देखून ताचे तान लिपोवन रावंक आमी जायना. आदावण लिपोवंक पळयलें नेंगी देवान ताका उलो केलें आदाव आदाव म्हणून कांय ना न्ही नेंगी कळीत नातल्या बरी आपल्या बाबाक जिवेशी मारून कळीत नातल्या बरी करून पळयलें पूण देवान खाय ना म्हणून उलो केलें. अब्राहमान नेंगी कितें पुताक बळी भेटोवंक वेताना न्ही थालवार उखलता आसतना नेंगी दुकरा मास करूंक न्ही आपल्या पुताक लगड काडूंक तालवार उखलता आसतना नेंगी देवान उलो केलो अब्राहम म्हणून पुता कांय वायट करिनाका म्हणून तुका हांवें तुजे खाळी जाय पळयलें म्हणून. पळया जायत्यांक उलो केलें देवान. पेद्रूक सिमाव म्हणून नांव काण उलो केलें. देखून पळया देव उलो करता आमचे वणटी आमचे जिवीत ताच्या मुखार आसा. आमी लिपोवन रावंक जायना. लिपता म्हळ्यार नेंगी देवा मुखार खाळोक लेगून रात लेगून दिसा बरी पर जळटा. देवा मुखार आमी लिपोवन रावंक जायना म्हणून पळया देवा मुखार आमचे वणटी आमचे जिवीत सगळे उक्ते आसा म्हणजे ताका कळीत आसा.
आमचे व्यक्तित्व कितें सगळें ताका कळीत आसा. देखून ताचो सल्लो आमी उडास करतना तो खंडीत आमच्या आदाराक आसता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 19 आनी वळ 20 आनी 9 थंयसर पळया लोथा असो देवान उडास केलो. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 19 वळ 20 आनी 9 जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 29. त्या फालक्यांच्या शाराचो नाश करतना देवान अब्रामाचो उगडास दवरलो आनी लोट वस्ती करून आसलो त्या शारांचो नाश केलो. तेन्ना सर्वेस्परान ताका निवारलो. पळया फळक्याचो नाश करतना त्या सोदोम आनी गोमोराचो नाश करतना देवान लोताचो उडास केलो आनी ताका देवान पळया निवारलें. ताचो उडास देवान केलो नेंगी. पळया जावं पुरो हेरांक उडास नातलो जावं पुरो कळीत नातले जावं पुरो पूण देवान लोताक बचाव करूंक नेंगी ताचो उडास केलो. ताचो उडास देवाक आसुल्लो. कित्या खातीर म्हळ्यार तो नेंगी अब्रामा सांगाता पयलीं आसलो पूण विंगड जालो. थंयसर गेलो. थंयसर गेल्यार देवान पळया थंयसर ताका राखलो. ताचो उडास देवान केलो. ताका नास जावंक सोडूंक ना. ताका नेंगी त्या लोकां सांगाता मोरोंक या जिवीत विबाड जावंक सोडूंक ना. बगार देवान ताका बचाव केलें. त्याच रितीन देव आमकां बचाव करता की ना? खंडीत करता. देखून त्याच भरवशान आमी आसां. नाजाल्यार आमकां कित्याक नेंगी सुवार्ता आमी नास जाता जाल्यार सुवार्ता जाय गे आमकां. देखून पळया आमचो उडास देवाक आसा. देखून देव आमचो उडास करनच आसा. देखून देवाचें तर कितें सांगता पळया मोरी आपल्या सुती गायना सांगता आपल्या नेंगी बलिश्टांक ताणें सकला घालां. लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वळ 50 आनी 4 तावन 50 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 54 to 55. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. पळया पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवंक आयलो. उगडास ताणें दवर दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. ताचे संततेक सदांकाळ. पळया उगडास दवरून देवान दया दाखयली. ताचे संततेक देवान दया दाखयली. ताका भियोन चलतल्यांक देवान दया दाखयली. उडास देवान दवरलो. आपल्या संततेचो उडास देवान दवरलो आनी आपली दया देवान दाखयली. देखून ताच्या संततेचो तो उडास दवरता. आपल्या भुरग्यांचो देव उडास दवरता. देखून पळया आपली दया तो दाखोवन आसा. ताची दया आसा. तेंगे सांपवळी सांगता देवाचे दयेचो उडास काडन हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता. ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र बलिदान जावन तुमकांच तुमी दिया म्हणून सांगता. कित्याक ताची दया सदांच जिवंत आसा. जावं पुरो आमकां तें तडपडी कळीत आसना पूण देवाक आपले दयेचो उडास आसा. सदांकाळ उडास आसा तो. देखून तो आपली दया सदांच आमचेर ताणें दवरल्या. देखून पळया आज आमी नेंगी आसां जिवंत आसां. ताणें आपली दया दवरल्या. जावं पुरो त्या वेळार आपल्या लोकांची जावं पुरो थोड्यांची मात्र पूण आतां तशें न्ही. आतां हर एकल्याची दया नेंगी ताचें उतार आयकत जाल्यार हर एकल्याची दया जावं दी ल्हान जावं दी व्हड कांयच भेद ना. कांयच व्यत्यास ना. हर एकल्याक तो दया दाखोवनूच आसा. देखून पळया आपल्या भुरग्यांची तो दया दाखयता म्हणून मोरी नेंगी पवित्र आत्म्यान भरोवन ते सुते गायन म्हणटा. देखून आमी मरये बरींच नेंगी तो संतोष आपणायतना ताचे दये वरवीं तो मेळसो जावन आसा संतोष. आनी खंयच्याय वरवीं न्ही ताका वळखल्या वरवीं आमकां मेळसो जावन आसा संतोष. देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया आमचे गुन्यांव आमचे अपराध आनी कितें केल्यात ते नेंगी पुसून काडल्यात म्हणून सांगता. आमी नेंगी जेजू सांगात आसचें म्हळ्यार नेंगी आतां पातकी जेजू सांगात रावंक सकना. या पाताक करतलो मागणें करूंक सकना मनशाक पळया आपले गुन्यांव ताणें पुसून काडल्यात म्हणून सांगता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वळ 10 तावन 12 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 8 वर्स 10 to 12. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करसो. हो तो सल्लो इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करसो म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो. पळया ताचें उतर आयकल्या उपरांत ताची नियमां ह्या ताचें उतर आमच्या मनांत ताणें घालांक येना. ताचें उतर आमकां पळया कितल्या सोंप्या रितीन आज आमकां एक समजोवच्या रितीन आमच्या मनांत ताणें घालां.
आमकां तें स्पश्ट समजता मनांत हांव घालतलो तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो. तांच्या काळजांचेर हांव ते बरयतलो म्हणजे काळजांत ते अणभव जावचे बरी करतलो काळजांचेर ते बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. पळया ते जाला तसो सल्लो आमच्या मनांत आसतना आमच्या काळजांत ताणें बरयता आसतना पळया आमी ताची परजा जातले. आमी ताची जातले. देखून आमी ताची जाता जाल्यार ताचो सल्लो आमच्या काळजांत ताणें बरयल्या वरवीं मुखार. तवण सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना. कोणी जावं कोणी आपल्या भावाक जावं आपल्या गांवकाराक जावं सांगोंक शकचो ना. सरस्पराक वळखून घेया देवाक वळखून घेया म्हणून कोणाय कितें वत्ताय करची गरज पडची ना. कित्याक तो सल्लोच तांकां आयकल्ले उतार तो सल्लो तांच्या काळजांत इतलो रोमतलो की ते खुद्द देवाक वळखूंक शकतले. हे खरेंच आपल्या स्वाकुशेन देवाक वळखूंक शकतले. देखून आमी पळया स्वाकुशेन आमी देवाक वळखूंक शकल्या जाल्यार तो सल्लो ताणें आमच्या काळजांत बरयला मनांत नेंगी तो बरयला. ताचे नियम मनांत घाल्यांत ताचो सल्लो आमच्या काळजांत ताणें बरयला. त्या वरवींच आज आमी देवाक वळखूंक शकल्या. आज आमी पळया नेंगी संवसारांत जायते ग्रेस्त मनीस आसात पयशे आसले आसात व्हडले व्हडले मनीस आसात पूण आमच्या मनांत आमच्या काळजांत देवाचे उतार देवाची वळख आमकां आसा म्हणली दादोसकाय नेंगी त्या ग्रेस्तकाय सरी करूंक जायत गी कांयच न्हय. म्हणजे ग्रेस्तकाय आसलो मनीस आज आसूंक पुरो ग्रेस्त पूण ती होगडयल्या मागीर ताका समाधान आसचें ना संतोश आसचो ना. पूण आमकां तशें न्हय. आमकां सदांच संतोश म्हणल्याचो अर्थ तो जेजूस आमच्या सांगाता काळजांत ताचे उतार आमच्या मनांत. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ह्या रितीन तो खंसयतलो तो काम करतलो. देखून ताचो सल्लो आमी सांबाळता जाल्यार ताचे उतार आमी आयकता जाल्यार मात्रेय जाता. उतार आमी आयकूंक नातले जाल्यार आमकां कळी जातेंगी आमकां समजातेंगी आमकां कळी जातेंगी नेंगी. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता जेजू क्रिस्तांत येताना सगळी नवी जाली म्हणटा. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 60 आनी 5 आनी वळ 17. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 17. पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचता. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. पळया आदी कितें घडलां तें सगळें पुसून काडटलो नवो सल्लो करतलो. ते तुमच्या उगडासाक आदले येवचें ना आदले सकड विसरून वेतले म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. परत्यान आयकुया. पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचता. पळया हांव नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचता. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना. तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. तो कोणाच्याच मनांत लेगून येवचो ना. म्हणजे कोणाच्याच मनांत येवचो ना. सगळे नवे करता म्हणून पळया आज देवाचे उतार आमकां नवे करता. सल्लो कोणाय विशयांत न्हय तो खंयचे वस्तू विशयांत न्हय बगर आमच्या विशयांत तुज्या विशयांत आनी म्हज्या विशयांत हांव तुमकां नवें करतलो म्हणून सर्वेस्पर सांगता. ताणें आमकां नवें केलां. पळया आज आमी खंय आसले ताणें आमकां खंय तावन पळया कितलें बरेंपण केलां कितली समजणी दिल्या कितली जाणवाय दिल्या कितली ताची वळख दिल्या कितल्या रितीन ताणें आमकां नवें केलां. आज आमकां ह्या संवसारांत कितें घडल्यार आमकां एक धैर्य आसा आमकां एक भरवसो आसा आमकां एक देवाची कृपा आसा म्हणली एक ती खात्री तो संतोश आमचे ती आसा जाल्यार पळया हो जावन आसा देवाचो सल्लो. म्हणजे आमी हांगासर जिवंत आसतना त्या संतोशान आमी आसतना पळया मरण पावले उपरांत त्याच सोम्या सांगाता आमी आसतल्या. देखून पोरणे सकड तो विसराशे करता आनी सगळें तो नवें करूंक आशेता. ताचे उतार आयकतना नेंगी आमचें तें नवें जाता. आमचें मन नवें. आज वस्तू नव्यो जावच्यो नाकांत नेंगी आमचें घर नवें जावन दी कार नवें जावन तशें गरज ना. पूण आमचें मन काळीज नवें जावन दी. म्हणजे ताचे उतार आयकत आसतना आमचें काळीज नवें जाता आमचें मन नवें जाता.
देखून आपल्या सल्ल्याप्रमाणे तो आमचे ते काम करता. देखूनच पळया देवाचे उतर आमकां सांगता हे सगळें करता पवित्र आत्मा मजतदार न्हय मनीस करूंक शकना. मनीस सांगल्यार न्ही ते जायना, ते प्रभाव घालिना. मनशाचे उतार कांयच प्रभाव घालिना. बगार पवित्र आत्मा काम करतना तो पवित्र आत्मा तो प्रभाव घालता. देखून पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 वोळ 20 आनी 6. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडासाक हाडटलो. हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडासाक हाडटलो. पळया तो पवित्र आत्मा सगळें शिकयता आनी आमच्या उगडासाक हाडटा. देवाचे उतार आमकां नेंगे शिकयता, आमकां तो उगडासाक हाडटा. देखून पळया तो जावन आसा खरो मजतदार. तो आमकां मजत दिवनूच आसा. ताणें कितली मजत दिल्या पळया. आमच्या मतींत ताणें उतरां घाल्यांत, ते उगडासाक हाडल्यांत तो सल्लो ताणें तो पूर्ण केला. देखून पळया पवित्र आत्मा आमकां मजत दिता. पवित्र आत्मा आमकां मजत दिता आनी कोणी न्ही. कोणी मनीस मजत दिवंक शकना. मनीस मजत दिल्यार न्ही तो आज आसतलो फाल्यां आसचो ना. वडोला आमी आयकलें न्ही आदल्या काळार जियेला उडास जाताना, आतां येतेला उडास आनी मुखार ना. पूण तो मजतदार आमी जिवंत आसता पर्यंत आमच्या सांगाता आसतलो. आमकां सदांच तो मजत दिवनूच आसा. तसो उडास म्हणजे देवाच्या उतराचो उडास, त्या सताचो उडास आमकां तो करता. देखून पळया तो जावन आसा खरो मजतदार. तो आमकां खरी मजत जोडून दिता. देखून पळया शिसांक सयत पयलें समजोंक ना न्ही. जेजू शिकयता आसतना शिसांक पयलें समजोंक ना. पूण केदाला पळया तांचेर पवित्र आत्मा आयलो. केदाला जेजू जिवंत जालो. ताचे मागीर तांकां समजलें. ताच्या मागीर जेजू कित्याक अशें उलयलो म्हणून मागीर समजलें. पयलें समजोंक ना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो आमच्या उगडासाक हाडटा. पेद्रूक सयत न्ही जेजू म्हणजे तो नेगार केल्या मागीर ताच्या उपरांत तो सोम्याची दिश्ट ताचेर पडटा आसतना, सोमी ताचेर न्ही मोगाण दिश्ट घालता आसतना ताका आपले पाताक उडास येता की ना. उडासाक येता आनी तो गलगल्या रडलो. पळय सोमी ताका उडासाक हाडटा. देखून सोम्या विशयान आमी उलयतना, जेजू विशयान आमी उलयतना, देवाच्या उतरा विशयान आमी उलयतना तो सल्लो आमच्या उगडासाक येता आसतना पळया देवस आमच्या सांगात आसता. पूण मनीस न्ही उडास दवर म्हळ्यार उडास दवरूंक शकना. जुजेन स्वप्नांत न्ही जुजेक आनी एकल्या न्ही पिवण परिचारक आनी तो उंड्यागर तांकां दोगांक स्वप्नां पडली. ते जाला जेजू म्हणजे जुजे सांगता थंयसर विवर दितना सांगता म्हजो उडास दवर म्हणून पिवण परिचारकाक. पूण ताका उडासच ना. तो ताच्या वाटेनच गेलो. पूण देवाक जुजेचो उडास आशिल्लो की ना. उडास आशिल्लो. देखून पळया देवाक उडास आसा. देखून देव सगळें तो उगडासांत दवरता मात्र न्ही आपलो पवित्र सल्लो तो सांबाळटा, तो पूर्ण करता. त्या खातीरच ताणें मजतदार आमकां दिला. तो पवित्र आत्मो आपल्या उतरां मरिपात आमकां सताक व्हरता आनी आमकां सत शिकयता आनी आमकां संपूर्ण रितीन तो त्या संपूर्ण म्हणल्यार जेजूक आमकां वळखशें करता. देखून पळया देवाचे उतार आमी सत मानया आनी त्या सोम्या सांगात आमी संतोश पावया. तोच संतोश तेंच समाधान आमच्या काळजांनी भरोवन दी. आनी की चड आनी चड आमी सोम्या सांगात रावून संतोश पावूंक तोच पवित्र आत्मो हर एक घडी आमकां मजत दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.